सगळे काय फेसबुक पोस्ट हो पंचोदे खबर ना ताणे जो कमेंट केला तो रेजिडेंट ऑफ दुर्गाबाद तो असो कमेंट केला कमेंट तुमकां फोटो जाय ते स्क्रीनशॉट ऑफ दॅट फेसबुकाचेर तुमकां दाखयता कमेंटाचेर बरें जालें चालें तें बरें जालें सगळे जे दुर्गाबादान लोक रावता तेंचे अशेंच प्रमाणे आपण अशें देवाचें नासता त्याने फुल दुर्गाबादाक हे केल्ल्या हट केल्ल्या म्हणजे त्याने 1% करूंक ना दुर्गाबाद म्हणजे खूप गांव येयलो न्ही अशें 1% जाल्यार कित्याक फूल दुर्गाबाद हट केल्ल्या हातूनच आमी केन्ना येवपाचें पडटलें कित्याक हातून एक लोकांची सेंटिमेंट सारको हट जाल्लो सगळे वाड्यार गांवांत दुर्गाबादान विशय जालो रेजिडेंट आज हांगासर पुलीस कंप्लेन दिवपाक आयल्ले आसा तुमकां खबर आसा पयरूच एक दुर्दैवान एक अपघाती मृत्यू जालो स्कुटरीचेर एक बायल आनंद नायक हाची पत्नी ती पुष्पा आनंद नायक हांचे म्हणजे डेथ जाली आनी ती न्यूज जेन्ना प्रोग्रामाचेर दिली आनी सोशल मिडियाचेर जेन्ना ती न्यूज झळकली तेन्ना एक अजीत गांवकार म्हणून एका मनशान एक अशा पद्दतीचो ते कमेंट बरयलो की त्याच्यामुळे ह्या सगळ्या जे दुर्गाबादचे जे रेजिडेंट्स आसा तांचे फिलिंग सगळ्यांच्यो त्यो हर्ट जाल्ल्यो आसा आनी अशा प्रकारचे म्हणजे म्हाका समजना ताणें अशें बरयलां की थंय जालें तें बरें जालें अशें कोणूच म्हणपाक शकना आनी ही तेंची कर्मा आनी प्रत्येक दुर्गाबादाचेर अशी जे दुर्गाबादान रावता तेंचेर अशी गोश्ट अशाच प्रकारचे जावचे अशें आपूण देवा लागीं मागता सो त्या दृश्टीन आमी सगळे जाण दुर्गाबादाचे रेजिडेंट्स आसा ते आयले सगळ्यांनी ठरयलें की बाबा हे अशे प्रकारचे जर कमेंट ह्यान फुडें जर अशें येवपाक लागले आनी ते येवपा जायना म्हणून बेगींतल्या बेगीन त्या हेका अजीत गांवकार म्हणटा त्या मनशाक तुमी बेगींतल्या बेगीन अरेस्ट करचो आनी ताका समज दिवची किंवा तुमची जी कितें नेसेसरी एक्शन आसा ती तुमी तेंचेर घेवची ह्या खातीरूच आमी आज ती कंप्लेन दिल्ली आसा पुलिसांनी कितें आश्वासन दिलां आतां पुलिसांनी आश्वासन दिलां आतां सध्या आमी PSIक मेळ्ळे तांणी सांगलें की जाय जाल्यार साहेब येतलो आपूण साहेबा कडेन उलयतलो आनी तेज्या नंतर आमी बेगींतल्या बेगीन तेजेर एक्शन घेतलें पयरींच दुर्गाबादान एक दुर्दैवी घटना घडली आनी आयज एकट्यान फेसबूक अजीत गांवकर हाणें एक फेसबुकार पोस्ट केलो आनी ताणें अशें म्हटलें की जी घटना घडल्या अशीच सगळ्यात आपूण देवा लागीं मागता की अशीच दुर्गाबादांतले जे नागरीक आहा हांचेर अशेंच ते तांचें मरण येवचें अशेंच तांचे वायट प्रसंग येवचे म्हणून अशें खंयचोच मनीस जाका मनीसपण आसा असो म्हणूंक शकना पूण आयज हे सगळे आमी फोंडेचे नागरीक आनी दुर्गाबादांतले सगळे जाण एकठांय जाले आनी आयज हांगा पुलीस स्टेशनार येवन कंप्लेन दिल्ली आसा आनी आमी PI कडेन उलयल्ले आसा PIन सांगलां फाल्यां ते जॉयन जातले फाल्यां ते योग्य ती कारवाई घेतले आमी परतून फाल्यां सांजचे PI कडेन मेळटले आनी कितें हाचेर एक्शन जालें हें पळयतले पूण आमकां खात्री आहा आमचो PI हातूंत योग्य तो न्याय दितलो आमकां